हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा सगळ्यांकडे हरे कृष्णा. हरे कृष्ण माताजी. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा. आम्ही पळया शिक्षा कोण बरलेला कोणाल है आणि अंत म्हळ्यार कसं ना अंतू आम्ही कसं शिकताची म्हणून पळया. ओके, हा एक शिक्षाष्टक म्हणून बरयलेला चैतन्य महाप्रभून. आम्ही पुरा जण भगवद्गीतांतू सुमार सकट इन्स्ट्रक्शन्स ऐकला न्हू कृष्णान सांगिला 18 चॅप्टरांतू सुमार सकट कृष्ण म्हणता जाल्यार केला आमका कसं ना फॉलो करचे कष्ट जाता टायमारी आम्ही कसं ना कष्ट जाता आणि कलियुगांतू सवय मस्त कष्ट तशदा न्हू कृष्ण हांग कसं करता मेगेला भक्तांक कलियुगांतू पुरा विसरून गेले तांक भक्ती कशी करची म्हणून शिकोवन दिवका म्हणून सांगून चैतन्य महाप्रभू रूपार येता. आणि आम्ही ऑलरेडी पळयला न्हू चॅप्टरांतू एक चॅप्टरांतू हांव ऑलरेडी तुमका दाखयला एक पाटी प्रेझेंटेशन चैतन्य महाप्रभू म्हळ्यार कोण आणि आम्ही शास्त्रांतू उल्लेख पळयला न्हू गरुड पुराण विष्णु पुराणांतू कलिसंतरण उपनिषदांत पळयला मस्त कडेन आम्ही नरसिंह पुराणांत पळयला चैतन्य महाप्रभूला विषय चैतन्य महाप्रभूला उसूल नाव शची म्हणून आम्ही पळयला मागीर बायलेल नाव लक्ष्मीप्रिया म्हण आशिल म्हणून आम्ही पळयला आणि तो संन्यास घेवन थंय जगन्नाथपुरी लागी रपता म्हणून आम्ही पळयला आणि खंयचे टायमार तो आयलालो. आणि नरसिंह पुराणांत आम्ही कसं पळयला ऑलरेडी त्रेतायुगांतू नरसिंह आयलालो सत्ययुगांतू नरसिंह आयलालो त्रेतायुगांतू राम आयलालो आणि द्वापर युगांतू कृष्ण गोपाल कृष्ण आयलालो मागीर कलियुगांतू कोण येता गौरांगा म्हळ्यार चैतन्य महाप्रभू येता म्हणून आमी पळयला त्या होची चैतन्य महाप्रभू हाण खंयचे एक दुसऱ्यांक कसं हरे कृष्ण महामंत्र हांग घेवन आमका पुरा जनांक लायक दव म्हणून सांगून वापस देवा लागी वापस येवो म्हणून सांगून ताणे आमका हरे कृष्ण महामंत्र दिले. ताणे शेता गेलो टू सुमार सकट पार्षद आशिल्लेची आणि पुरा मेळून आमका हरे कृष्ण महामंत्र दिला. आणि कलियुगांतू हे एक हरे कृष्ण महामंत्र नाम संकीर्तन कली कल्मश ऑलरेडी हां तो प्रॅक्टिस करतासच पुरा जन हम कसं जातासच जप करतासच 1 राउंड ऑफ जपा एटलीस्ट 1 राउंड आम्ही करतासच न्हू घरांतू केदनाय आम्ही हरे कृष्ण महामंत्र सांगतासची. आणि चैतन्य महाप्रभू संत तक कृष्णा निमित्त इंटेन्स म्हळ्यार मस्त सेपरेशन कित्याक म्हळ्यार हांव हाजी रिजन एक पाटी भगवद्गीता क्लासांत म्हणलेला कृष्णाल सेवे करता असता आमको पुरा जन गोदस कशी लक्ष्मी नारायणान सेवे करता की राधा राणी कृष्णाल सेवे करता ती तागेल सेवे करता असताना कृष्ण एक ऑब्झर्व करता कसा म्हळ्यार हंगा नॉर्मल जावन मेटीरियल म्हण भौतिक जगतांत कशी सर्वेंट मास्टर सर्विस करताना सर्वेंटा खुशी जायना दासा खुशी जायना कोणाक सर्विस दितासाच की तांकां चड खुशी जावच्या हांगाच्या कसं ना जनालेक आम्ही पळयत ना आता एम्प्लॉईन बॉसा सर्विस केल्यार बॉसाक चड खुशी जावका आणि एम्प्लॉई कोणी खुशी जावका नाल्यार कृष्ण ऑब्झर्व करता आध्यात्मिक जगतांतू राधा राणी कोण तेगेल सेविका रूपार ना तेगेला सेवे करतासती आणि बाकी पूरा गोपी कसं करतासाची कृष्णाल सेवे करतासाची तो पळयता हांव खुशी जातास म्हाका खुशी जातास तांणी सेवे करताना नाल्यार मेगेले की चड खुशी राधा राणीक मेळतास मेगेल सेवे करचेन तू आणि राधा राणीक सेवे करतशील तर बाकी गोपी कोण पुरा हेल्प करतशील राधा राणीक तांकां राधा राणील किंत चड खुशी जातास
आणि त्या गोपींक कोण पुरा सಣ್ಣ गोपी हेल्प करतसाची पूल घालतुचाकी दवा लोणी काडचाक सुमार सकट हेल्प करतसाची तांक त्या गोपीकिंत चड खुशी जातस म्हळ्यार आध्यात्मिक जगातांतू आम्ही कितली सर्विस करताची कितली दुसऱ्यांक सेवे करताची तितली आमगेला खुशी वाडता ते कृष्ण ऑब्झर्व करता ओ राधा राणीक हांव एन्जॉय करची चड राधा राणी मेगेल सर्विसांत आनीक चड एन्जॉय करतस म्हणले तशें जावन तो कसं करता कलियुगांतू राधा राणील भाव म्हळ्यार राधा राणीला फीलिंग्स घेऊन राधा राणील इमोशन्स घेऊन कृष्ण स्वतः हंगेता राधा राणी म्हणा कोण भक्त न कृष्णाले सर्वश्रेष्ठ भक्ती म्हळ्यार राधा राणी तशें चैतन्य महाप्रभू कसं कृष्ण कृष्णवर्णम तुषा कृष्णम कृष्णच तो नाल्यार कृष्णाल रंगांना गौरांगा कित्याक राधा राणीक आमी कसं म्हणताची गौरांगी म्हणून सांगताच ना तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी ना तिगेल कलर कशे असता राधा राणीला गौरांगी गोल्डन कलर तशें चैतन्य महाप्रभू कृष्ण नाल्यार हंगेतान भौतिक जगतांत कशी कलियुगांत येताना तो राधा राणील कलर ಅಂತ म्हळ्यार गोल्डन कलर ಅಂತ नाल्यार भितर दाखोवन कोण कृष्णची कृष्णालेच बॉडी नाल्यार भितर दाखोवन राधा राणील इमोशन आशिल्ली निमित्ती तेगेल बॉडी कसं जाता गोल्डन कलर राधा राणील कलर जाता ताज मागीर कसं ना हंगाईल मागीर तो सुमार सकड लिले करता सांग दाखोवन होड दावचे ते सुमार सकड लिले आम्ही केदे नाही दुसरे क्लासांत अशीच मिडलांत खंयचे क्लास आसल्यार आम्ही ते ऐकूया त्या टायमार ओके आज आम्ही कसं ना चैतन्य महाप्रभून बरयला लेख शिक्षाष्टकम ते आम्ही वाजित असाची ह्या अष्टकांतू हरिनाम आम्ही नाव जप करतसाची आणि आम्ही भक्ती आम्ही लास्ट कंक्लुजन कसं काढलं भगवद्गीता वाजेल आम्ही भक्ती सेवेकर का म्हणून आम्ही कंक्लुजन काढलं नाल्यार ह्या कंक्लुजन ते पावची खातीर आमकां आम्ही भितर जावन आमकां इन्फ्लुएन्स भितर जावन आमकां स्ट्रेंथ मेळना तेदान देवा स्ट्रेंथ आमकां दावका हे शिक्षाष्टकम कसं असं की आमकां भक्ती सेवे विशय आणि नाम जप कशी करता म्हणाले का आणि खंयचे भावनेंत आम्ही नाव जप करता म्हणून सांगता आणि नाव जप केल्या निमित्ती कृष्णाला नाव कळल्या निमित्ती आमकां कसं जाता आध्यात्मिक जीवनांतू ते पुरा हे शिक्षाष्टकम म्हणचे एखांत चैतन्य महाप्रभून हांगा खंय ते आशिल्ले ते म्हळ्यार ह्या भौतिक जगतांत कितली टाइम आशिल्ले ते ताणें एक बरयला ना कसं न्ही जाल्यार ह्या एक शिक्षाष्टकम हे 8 श्लोक कसं आसा ताणें तितले बरयला जीवन तश मागीर तागेल जीवन म्हळ्यार जन्म आणि मरण कशी न्ही तो येवचा आणि तो वापस आध्यात्मिक लोकांक डिसअपियर जावचा इवन चैतन्य महाप्रभू केदान हांगा दाखोवन म्हळ्यार आला करतना तसं जगन्नाथ पुरी वता थंय वचून देवा पळयता जन पळयताची तो जगन्नाथाल भितर वचून सोडता मागीर वापस येना म्हळ्यार वापस आध्यात्मिक लोकांक गेला तशें जावन चैतन्य महाप्रभू 8 श्लोक मात्र बरयला ते कसा ना म्हणून आमी चेतो निर्वाणं श्रेया कैरवचन्द्रिया वितरणं विद्यावधूं जीवनम् आनन्दाम्बुधिवर्धनं प्रतिपदं पूर्णामृतस्वादनं सर्वात्मास्नपनं परं विजयते श्रीकृष्ण संकीर्तनम् शिक्षाष्टकम कसं आम्ही स्टार्टिंग फर्स्ट श्लोका शिक्यान चेतो दर्पण मार्जन भव महाधावाग्नि निर आम्ही इंग्लिशांत एक पाटी वाजया ताज मागीर हांव तुमकां समजावन सांगता ग्लोरीज टू कृष्ण संकीर्तनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम श्री कृष्ण संकीर्तनम म्हणत आम्ही पुरा जन ಒಟ್ಟು मेळून कृष्णाल ಬಗ್ಗೆ संकीर्तन करताना एक असता नाम जप अनेक असता संकीर्तन दोन्ही आम्ही करता नाम जप कोणाक मिगेल इंडिव्हिज्युअल खातीर हांव नाम जप करता हांव आयकता मिगेल लागींचे म्हळ्यार लागीं आशिल्ले जन तांणी आयकतले एट द मोस्ट संकीर्तन करतना कसं जाता हांव न्ही लागींच न्ही
आशिल पुरा जनाक हा ऐकता कित्याक हांव होडान देवाल नांव काडटाच पद्य सांगताची ताका सांगता संकीर्तनम आता तसल एक नाम संकीर्तनाक विजय दावो कित्याक which cleanses the accumulated for years and extinguish the fire of conditional life of repeated and death. Cheto darpa marjanam. Hare Krishna Mahamantra. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare Rama, Rama Hare Hare. हा सांगताना कसं जाता चैतन्य महाप्रभू म्हणता चेतो दर्पण मार्जनम कितली की वर्षाच्या कितली की जन्माच्या आम्ही केलेला पाप कृत्य कसं नसतं आमगेल हार्ट एक मिरर म्हणकी दर्पण म्हणकी तांतू कसं जाल्ला डस्ट येऊन बसला ना एक मिरर घरांत असला रे मस्त वर्ष जाल्ला एक 50 वर्ष जाल्ला कोणी गेलेला ना त्या घरकडे आणि सडन तुम्ही वताच त्या मिरर क्लीन असतं की धुळी असतं ऑब्वियसली आणि धुळी असतं ना ते मिरर ಅಂತೂ त्या ಕನ್ನಡಿಂತ ಮಕ್ಕ ಪಳೋಕ म्हणला फर्स्ट कसं करता कन्नडी क्लीन करता तशीची कृष्ण आमगेल हार्ट अंत ऑलरेडी बसला जालते की आम्ही नेग्लेक्ट करत असलेची इतकी वर्ष ते इतके जन्म ते आम्ही ताका नेग्लेक्ट करत असलेची त्याला हरे कृष्ण महामंत्र सांगताना कसं जाता चेतो दर्पण माझ्या म्हणरी आमगेल हार्ट क्लीन जातस त्याच मागीर भव महादावाग्नी निर्वापणम दावाग्नी आम्ही हांगा भौतिक जगातान तसाची आम्ही काही ह्या एक बर्थ डेथ जन्म मृत्यू चक्रांतो जाऊन तसाच आणि कसं जाता हांगा उज्जा आमगेल हार्ट सांगता एक उज्जत तस त्या निर्वापणम त्या कसं करता त्या उज्जो वडवून सोडता निर्वापणम मागीर श्रेया कैरव चंद्रिका वितरणम विद्यावधू जीवनम कसं म्हणतात सर that Sankirtan movement is the prime benediction for humanity at large because it spreads the ray of benediction moon आता ह्या एक कसं ना शिक्षाष्टक म्हणतो नाम संकीर्तन आणि नाम जपाचे विषय सांगला ना आम्ही आमगेल स्वार्थाक मोस्ट ऑफ द टाइम पळयत जाल्यार नाम जप करताना कसं जाता खाली आम्ही क्लीन जावची न्ही बाकी जन समेत ह्या एक नाम आम्ही आता मेगेल इतला का सुख म्हण पावला रे ते कसं ना स्वार्थी त्याला नाम जप करताना आम्ही क्लीन जाताची नाम जप ऐकायला ना एक कंसकी एक सन प्राणी असता ना आमगेल घरकड सुणी मज्जर असता तांक कुलोच जायना तांक देवाला नाव कडून जायना आम्ही कसं करताची आम्ही तांगे लागगी बैसून घरात भितरी असताच आम्ही तांगे लागगी बैसून नाम जप करताना कसं जाता तांनी ऐकताची अर्थ जायच ना तांका जाल्यार तांगे हार्ट क्लीन जाता त्या टायमार ही नेक्स्ट जन्म कोणा गोतू तांणी नेक्स्ट जन्म हा जन्म मेल मागीर तांकां नेक्स्ट जन्म मनुष्य जाल्यार तांणी नाव काडयत ना इजिली नाव काडयत हा जन्म कशे की तांणी मागशी जन्माच केला पाप कसं की असं एनिमल्स जाल्ले आमकां गोतना कसा पाप केला म्हण जाल्यार आमकां कितली गोतस की नाम जप केल्यार ताकाय म्हळ्यार ताकाय बेनिफिट मेळटा देवाला ना इट इज द लाईफ ऑफ ऑल ट्रान्सडेंटल नॉलेज म्हळ्यार नाम जप करताना कसं जाता मस्त जन भगवद्गीता मस्त वेदशास्त्र मस्त विद्या घेवच्या ट्राय करताची जाल्यार देवाल अनुग्रह कशें येता फर्स्ट हांव कसं म्हणल्यार आमी नाम जप केल्यार मात्र देवाला अनुग्रह आमकां मेळटा फर्स्ट आमी कसं रियलायज करता देवाला नावाच्या आम्ही फर्स्ट घेऊन घेवका ताच मागीर देवाला त्या कृपे कसं की तागेल कृपे निमित्ती आमकां तागेला विद्येक आणि की इजिली आमकां कळचें साध्य तशें जावन आमी कसं म्हणटा सकाळी उठून एक राउंड जप केल्यार फुल डे इजी जाता कित्याक देवाला तो म्हणटा दादा आमी बुद्धी योग हांव तुमकां बुद्धी दिता जाल्यार फर्स्ट हांव कसं करता कृष्णाक हांव फर्स्ट कशें करता श्रवणम आनी कीर्तनम हांव फर्स्ट देवाल नाव सांगता आनी देवाल नाव हांव तोंडान कसं सांगतास की ते म्हगेल कान ऐकुका इट इन्क्रीजेस द ओशन ऑफ ट्रान्सडेंटल ब्लिस खुशी मेळटा जनांक
ह्या एक आमकां खुशी मेळची कसा ना ना ಕೆಲವು ಜನ नाम जप करता करता रडताच त्या रडच्या कसा ना देवाला मोगाने त्या आमगेला कष्ट कसं असं की ते दूर करतस ते दूर कशी जातस आमगेला दोळे दाखवून उद्या येतस जाल्यार त्यांची दोळे दाखवून कृष्णाला प्रेमाच्या कसं ना उद्या येवचं साध्य असतं जाल्यार त्या आनीक चड चड इंटेन्स ता म्हणता ट्रान्सडेंटल ब्लिस म्हळ्यार आध्यात्मिक सुख दिता It enables us to fully taste the nectar for which we are always anxious. आम्ही पुरा जन हंग खुशी हंग पुरा जन कसं ना माकू खुशी दावका I want happiness पुरा जन जाल्यार ह्या नाम संकीर्तन कृष्णा नाव काढताना कसं जाता त्या ऍक्च्युअल खुशी कसं असं ऍक्च्युअल अमृत ते आमकां मेळटा आम्ही पुरा जन त्या अमृता मागशी जावन तसाच म्हाका त्या दावका जाल्यार ऍक्च्युअल अमृत देवाला नाव तस म्हणून सांगता आमकां स्टार्टिंगान आमकां कळच ना कष्ट जाता जाल्यार मुखारी आमी प्रोसेस सोडूनच आमी नाम जप करता करता कसं करता आनी चड करता नेक्स्ट कसं म्हणता शिक्षाष्टका सेकंड श्लोकान तू नाम नामकारी बहुधा निज सर्व शक्ती तत्रार्पिता नियमिता स्मरणेन काला एतादृशी तव कृपा भगवन् ममापि दुर्दैवमिन्दृशम् इह जानी ननुग्रह आता कसं म्हणतस आता नामनामकारी बहुधा निज सर्व शक्ती आम्ही लेखतलेच ना हे नाव जस्ट कोणाला एक दुसऱ्याला नाव असलं म्हण की कृष्णा म्हळ्यार कसं नाही जाता जनाला नाव आहे कृष्णा असता तांतू कसं डिफरन्स असं म्हण ना कृष्णाला नाव कसं म्हणतात नाम नामकारी बहुधा निज सर्व शक्ती कृष्णाला नाव तू सर्व शक्ती असं कृष्णाला कसं पुरा एनर्जी ना मेटेरियल एनर्जी स्पिरिच्युअल एनर्जी महामाया योगमाया कसं पुरा शक्ती असच की आणि आमका आम्ही लेखताच मग त्या शक्ती दावका आशिल्ली ह्या दावका त्या दावका कृष्णा निमित्ती मग त्या वर दावका वर दावका पुरा शक्ती कसं की कृष्णाला पुरा आम्ही पळयला 11th चॅप्टरान तो कृष्णाची पुरा देवतेंक शक्ती दिता असं प्रत्येक देवतेक तशी शक्ती प्रत्येक ग्रहाक अशी शक्ती प्रत्येक कसं एक शक्ती असाच की सर्व शक्ती कृष्णाली पूरा काही असं नाम नामकारी बहुधा निज सर्व शक्ती त्या देवाला नावान तस आमकां कसं वर दावका की त्या पुरा कृष्ण स्वतः दिता ಕೆಲವು ಜನ कसं ना मग कसं दावका म्हणून देवा त्यांनी समेत भक्ती योगी करतात केल्यारी बेस्ट मग सुमार सकट दावका देवा म्हणतात ಕೆಲವು ಜನ सच त्यांनी समेत देवा लगी वचुका कृष्णा लगी ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ जन्म मृत्यू जरा व्याधी दाखवून मुक्त दावका त्यांनी समेत कृष्णा लगी वचुका कित्याक कृष्णा लगी सर्व शक्ती असा आणि आम्ही कशी कृष्णाला वचत नाम नामकारी देवाला नाव काढून आम्ही लेखताची सुमार जनाला नाव असते कृष्णा गोविंदा म्हणून ಕೆಲವು ಜನ सौताची ಕೆಲವು ಜನ म्हणताची ओ तू हरे कृष्णा कसं नाही एक आमका तीसकोन उलयताच जाल्यार त्यांनी समेत कृष्णाला नाव काढताना चिक्के प्युरिफिकेशन असता तशें जावन ಕೆಲವು जन तुमका वाईट सांगची खातीर ओ हरे कृष्णाच्या आयलो पळय हरे कृष्णाच्या आयली पळय म्हणताना बेजार करूनच कित्याक त्यांनी समेत कसं म्हणताची हरे कृष्णा त्या वर्ड कसं असतं की तांकां कसं ना ते बेनिफिट दिता स्लोली स्लोली तुम्ही पळयता त्या जन समेत ऍक्सेप्ट करचे सुरू करता सुमार टाइमार बैल कसं करता त्यांनी कृष्णाक ऍक्सेप्ट करतात आणि हरे कृष्ण महामंत्र सांगतात त्याला तांगेला बामून कसं करतात ऍक्सेप्ट करनाच दवा वैसा वर्सा बामून ऍक्सेप्ट करता बायल ऍक्सेप्ट करच ना स्टार्टिंग त्याच मागीर कसं जाता हे नाव आम्ही कसं जप करतसच की त्या टाइमार त्यांनी ऐकला रे जस्ट ऐकला रे स्टार्टिंग आमकां कसं टीस करतले ओ तू कसं दुसरं काम ना मागीर तांनीची उगूर उगूर कोण तांकां कसं ना देवाल वैरी आसक्ती कित्याक सर्व शक्ती कृष्णाल फुल शक्ती कसं नसतं त्या नावान तसं you have hundreds and millions of words तत्रापिता नियमेन कालात कसं म्हणतस ह्या एक
नाव सांगच्याक खंयचे कष्टाचे रुल्स आणि रेग्युलेशन ना बाकी पुरा मंत्र आम्ही पळयतलेची तुम्ही सकाळी सांगका जेवण करची की पुढी सांगका तुम्ही तान्नी पिवची की पुढी सांगका सुमार सकड कसं ना रुल्स अँड रेग्युलेशन्स दिताची कृष्णाक ಗೊತ್ತಸ चैतन्य महाप्रभू ಗೊತ್ತशिला कलियुगांत हे रूल्स अँड रेग्युलेशन कसा फॉलो करचस की मस्त कष्ट असत जनांक तेच नाव न्हू हरे कृष्ण महामंत्र कसा आमकां दिलेल की ताका प्रभुपाद सांगते कसं नाही रूल्स रेग्युलेशन म्हणना नाही नशे समेत हरे कृष्ण महामंत्र सांगेत ಕೆಲವು ಪಟಿ आमका अनुकूल असाना ಕೆಲವು कडेन आता भायलगावांत ಕೆಲವು कडेन केदनाय नावच्या उद्दा असाना त्यांनी कसं जप करणं शिवाय ना त्यांनी समेत जप करत ಕೆಲವು पटी उठेल कुडले जन ब्रश करणं पुरा सांगता जाल्यार सांगेत ताका कसं नाही रूल्स फास्ट रूल्स अँड रेग्युलेशन्स ना जाल्यार आम्ही धावका म्हणून घेवचे ना जे आमगेल अनानुकूल असल्यार ते करत अनुकूल असल्यारे आज प्लीज करायचे जाल्यार खंयचे एक हार्ड दवरने रूल्स ना तत्रापि नियमेन काला एतादृशी तव कृपा भगवन ममापि आता कसं म्हणतस तुगेला करुणे निमित्ती मिळाल म्हाका thus you have hundreds and millions of names like Krishna and Govinda. In these transcendental names, you have invested all your transcendental energies. There are not even a hard and fast rules for chanting these names. Oh my Lord, out of kindness, you enable to us easily approach you and your holy names. Na कृष्णा नाम कसं केलं इतकी इझी जावन तुगेल कृपे निमित्ती म्हाका हे नाव काडच्याक योग्य म्हूण लेखले देवा बट आय एम सो अनफॉर्च्युनेट मेगेल अवस्थ पळयाची मेगेल अवस्थ कसं ना हांव त्या नावाक अट्रॅक्ट समेत जाताना हांव त्या नाव ऐकल कुडले म्हाका दूर वचुका म्हाका कॉन्सन्ट्रेशन करूं जाताना सुमार सकड रिजन सांगता न्हू आमगेल माइंड हांव जपमाला घेवन ओ आतां चांटिंग करूं बसता ना तुगेल त्या कुकिंगाचें काम रबला ना तुगेल चेडूवाक ह्या पळोवका ना त्या करता आमगेल माइंड कसं करता हे एक आमी कसं करताची चांटिंग लास्ट दवरताची आमगेल पुरा काम जाल मागिरी हांव चांटिंग करता म्हण लेखता न्हू राती न्हिदचकीन फुडें हांव चांटिंग करता म्हण लेखता जाल्यार त्या सांगता म्हाका अट्रॅक्शन ना तुगेल नावाक इतली इझी जावन म्हाका मेळटस नित्यानंद प्रभू नाम हट्टा म्हण केल्ले म्हळ्यार तो नाव विकतस इझिली जावन फ्री डिस्काउंटार नाव दितस देव तागेल्या जाल्यार आमकां इंट्रेस्ट ना देवाल नावांतू तेंगा चैतन्य महाप्रभू सांगतास म्हळ्यार ताका इंट्रेस्ट ना म्हणले तो देव स्वता जाल्यार आमकां समजावंक खातीर आमी कितल्या सकल आसाची म्हण आमकां कळो म्हण सांगून ताणें हें बरोवचें ताजे मागीर कसं म्हणटा तृणादपि शुनीचेना तरोरपि सहिष्णुना अमानीना मानदेना कीर्तनीया सदा हरी one should chant the holy name of the Lord in a humble state of mind. हांव कशी नाम जप करेत कशी नाम जप करे करका हांवें in a humble state of mind. तृणादपि शुनीचेना एक ग्रास आम्ही ग्रास पडलेला ना ते ग्रास कशे असता आम्ही ताजेर चमकून चमकून ताका मत्ती बक्षिता न्हू ग्रास आम्ही कितली बाद दिल की ताका सन उठोन म्हणतो ना ते मस्ती बक्षिता अपास आम्ही क्लीन केल्यार अपास येता ना तशीची आमकां कसं करताची हांव कशी देवाल नाव काडका हरे कृष्ण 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 हरे हरे तशी म्हणका की देवाल वयर मोग असून हांव चंद करून देवाल नाव काडका Chaitanya Mahaprabhu सांगता one should chant the holy name of the Lord in a humble state of mind, thinking oneself lower than the straw in the street. रोडा साइडान कसं ना एक ग्रास कसं असताच की ताका कोणेर व्हॅल्यू दिताच वा ओ ग्रास असं दूर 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 म्हणून ना ताजेर चमकून मस्तून वताच ताका ना रोड साइडान कसं ना एक ग्रास आमकां कसं मेळता की स्ट्रीटान ताका कोणे मोल दिनाच जाल्यार ते वाडची राबेत ना वाडता थंय समेत तशीची आम्ही बघताले ह्या कशें आसा म्हणल्यार ह्युमिलिटी
तरोरपी सहिष्णुना. नेक्स्ट कसं नाही तरोरपी सहिष्णुना म्हणारी टॉलरन्स कशासु का सहिष्णुते कशासु का रुक्का म्हणजे आम्ही रुक्का पत्रान मारताच रुक्का खंडिताच दलारी त्या एक सहिष्णुते टॉलरन्स असता दलता की आमक कसं करता शेड दिता म्हणारी शाडो शेड दितो ना रूक आणि फल दिवची राब्यान आता तशीच आम्ही समेत कोणे आमक इन्सल्ट करतलेच ना टीजिंग करताचे ओ तू ताक गेला तू हाक केला तश करूनच जशीला अश करूनच जशीला सुमार सकाळ ऍडवाइस दिवचे येताचे जन जस्ट तुम्ही नाव जप करचे स्टार्ट केला तुमगेला हातान तू जप माले पडेल कुठले हजार लोक धावून येताची तू तश करू नका म्हणून सांगच्या इन्सल्ट करताची टीज करताच तुमका तर चैतन्य महाप्रभू कसं सांगता सांगा तांका उलटा आम्ही ह्या करछनच वाईट लेक्चनच तांगेल बदल तांगेल बदल आम्ही वाईट लेक्चन त्यांनी आमगेल बदल कितलेची टीज करोची आम्ही नाम जप कशकर का टॉलरंट than a tree devoid of all sense of false prestige आवता तू मग कश तशी त्या पुराशनच अमानी ना मान देना हाव दुसऱ्यांक रेस्पेक्ट करका सांग दव होड दव हाव रेस्पेक्ट करका त्यांनी मग डिसरेस्पेक्ट त्यांनी मग रेस्पेक्ट दिना दलारी वाढना ताण मग श्राप दिल म्हणून हा वापस कलियुगान कशी वर्क जायना दलते की जन तुमगेल बदल वाईट सांगलारी तुम्ही तांगेल बदल वाईट सांगका म्हणून ना कसं करायचं देवाला नाव करणं कसं नमगेल माइंड कसं की काम करत इझी करत तका त्यांगा कसं ना कीर्तनीय सदा हरी केदने देवाला नाव करता सुका सांगता न धनम न जनम न सुंदरीम कवितम वा जगदीश कामये मम जन्मनी जन्मनीश्वरे भवदात भक्तिर अहैतुकी त्वयी आता कसं म्हणतास न धनम आता आम्ही त्रिपुरा नाम जप करताना कृष्णा भारी खुशी जाता आणि तो आमगेला मुखार निमगितलो ओ तुम्ही गेल नाव काढतास म्हळ्यार तू कसं नाही दुड्ಡು त्यांनी दावकानो संपत्ती दावकानो म्हणून भक्त सांगता न धनम मका दुड्ಡು नका कृष्णा मका वेल्थ नका मग तुगेल निमित्ती मका ऐश्वर्य कसं नाही नका म्हणता ओके कृष्ण म्हणता ओके ऐश्वर्य पुरा नाकवा दाय फॉलोवर्स जाऊ का न्हू तुका जन तुक रेस्पेक्ट दिव का म्हण लेखतल न्हू तू म्हण लेखता ताका भक्त कसं न जनम मग फॉलोवर्स नाका ओके फॉलोवर्स नाका कृष्ण लेखता हाक दुड्डय नाका फॉलोवर्स नाका हा लायक एक ಚೆಲ್ಲಿ ವಾರ್ಡಿ ಕೇಕ್ ಮಾಡ್ಲಾರ ಲೈಕ್ ದತ್ತನ ದಾಗ ಚಲ್ಲಂಕ ಚೆಲ್ಲಿ ಚೆಲ್ಲಿಂಕ ಚಲ್ಲೋ दावकान म्हणता डिवोटी म्हणता ना सुंदरी मका चंद ಚೆಲ್ಲಿ नाका मका चंद चाललंय नाका कृष्ण लेखता आता आणि कसं दावका हा कवितम वा जगदीश कामये हे पूरा कसं नाही का काम भावने असं ते पूरा नक्का हक्का म्हणलं तज मागीर कृष्ण गीत आणि कसं दावका तुका ह्या पुरा कसं नाही जन आम्ही भौतिक जगात आणतो खंय एक टेंपल आग खंय एक देवस्थान गेल्यारी फर्स्ट कसं ताणी निमगुच्या म्हाका दुड्ಡು दी देवा ऐश्वर्य संपत्त दी सेकंड निमगुच कसं ना म्हाका रेस्पेक्ट मेळ्ळो समाजांत थर्ड कसं निमगुच्या म्हाका एक लायक परिवार असो गृहस्थ परिवार आणि मिगेल सेवे दत्ता असू थंय ह्या पुरा कसं ना जगतांतू पुरा विश्वांतू ह्या तिनी कामने कसं असं चढ असं त्याला भक्त सांगता न धनम मग धन नका मका दुड्डू नका न जनम मग रेस्पेक्ट नका सुंदरी मग लायक परिवार धावका म्हणे ना कसं धावका कृष्ण निमगीत आणि कसं धावका तुका मम जन्मनी जन्मनीश्वरे मका बर्थ आफ्टर बर्थ म्हळ्यार हंगा आणि एक कसं नाका म्हणता तसं मुक्ती मका जन्म मृत्यू जरा व्याधी दाखवून मुक्त दावका म्हणे ना कृष्णा कित्याक प्रत्येक पटी हांव जन्म घेतान ह्या भौतिक जगतान तो कसं करका मका भवदात भक्तीर अहैतुकी त्वयी कसं नाही इच्छे नाशे मग तुगेला भक्ती करका मग कोपासोपास जन्म दी म्हाका वाडना त्या जन्मान तू मग कोपासोपास भक्ती सेवे करच्या दी कृष्णा मग त्या म्हणल्यार पुरो त्या भक्ताला भावने हंगा चैतन्य महाप्रभू आमकां शिकोवन दितस भवदात भक्तीर अहैतुक्यात अहैतुकी म्हणजे कसं ना कसं इच्छे नाशा सरेंडर जावच्या आता सरेंडर म्हळ्यार कशी
कृष्णा कसं इष्ट असं की आमक त्या इष्ट शेषना आता कृष्णा खरात इष्ट असं म्हणा रे कोड वस्तू इष्ट तो इष्ट कर ना जाल्यार इष्ट असं म्हण जाल्यार रे आमक ते इष्ट शेषना जाल्यार कृष्णाक ते मस्त इष्ट म्हणून भक्त कसं करता ते घेऊन घेता ಕೆಲವಪಟಿ ಮಕ್ಕ ಮಸ್ತ್ ಇಷ್ಟ असतल त्या इंद्रिय भोग हांव भौतिक जगात आयलोच इंद्रिय भोग करच्या मग भारी इष्ट जाताल इंद्रिय भोग करच्या कृष्ण म्हणता इंद्रिय भोग दाखवून दूर दवरी म्हण सांगून तेदा भितर हांव कसं करच्या मिगेल इंद्रिय भोग हांव दूर दवरच्या मग इष्ट असत जाल्यार कसं ना कृष्णाल खातीर हांव तें करना नेक्स्ट कसं ना कृष्ण केन्नाय मिगेल रक्षण करता म्हणून मिगेला म्हाका विश्वास आसुका कृष्णाल वेरी कृष्णा इज ऑलवेज मೈ ಪ್ರೊಟೆಕ್ಟರ್ ते म्हाका ಗೊತ್ತು आसुका तेदान मात्र हांव संत गेला भक्ती सेवे करचे साध्य आनी खंयचे इच्छे ना अशा कॉजलेस खंयचे कॉज आसुका म्हणना भक्ती सेवे करच्या तेदान मात्र आमकां कृष्णाले कॉजलेस मर्सी कृष्णान म्हाका आशीर्वाद दिवच्या कसाने एक कारण आसना हांव पुरा जन्मांत हांव पाप केल्लो आसा कृष्ण म्हाका कितें आशीर्वाद दितस मोगान तशें म्हणून जाल्यार हांव कसं करता म्हगेले इच्छे कृष्णा लागीं दवरता नाका कृष्णाक ऑलरेडी ಗೊತ್ತस आतां एक चल्ड आसला रे चल्डा निमगू कावा सकाळी उठेल कुडले अम्मा म्हाका तू आज खाण दित ना म्हणून ना चल्डा ಗೊತ್ತस म्हाका मोग करता म्हळ्यार ती कसं करता कसं दावका की ते दित म्हाका कसं समज की आवस बापूस दिताच म्हाका कसं समना की तांणी म्हाका तांच्यान दूर दवरताची चल्डा ಗೊತ್ತಸ್ತ विश्वास असता आवस बापसूल वैरी आनी आवस बापूसंक सांगता म्हणना चल्डान म्हाका ह्या इष्ट म्हाका तें इष्ट म्हाका तें नाका हें नाका ते आवस बापूसंक चल्डाल फिलिंग्स ऑलरेडी कळनता तशीची कृष्ण कसं करता आमकां कसन ह्या भौतिक जगातांतू बंद दवरतकी ताका आमगेल दाखवून दूर दवरता आनी कसन आमकां कृष्णा लागीं व्हरतकी ताका कृष्ण आमकां डेफिनेटली दिता आनी आमी कसाने निमगू का म्हणना कृष्णाक कृष्णाक पुरा ಗೊತ್ತस ऑलरेडी ताका ऑलरेडी पुरा ಗೊತ್ತस मागीर निमगू न्हू आमी कृष्णाक इन्सल्ट करची न्हू आम्ही कसं करता जस्ट भक्ती सेवे करता आम्ही नाम जप करतासाची आमगे इच्छे खातीर न्ही कृष्णाला खुशी खातीर ते आमकां कळटा नेक्स्ट आमकां कसं ना अयि नंदा तनुजा किंकरम पतितं मां विषमेव भवाम्बुधौ कृपया तव पाद पंकजा स्थितधूलि सदृशं विचिन्तया O son of Maharaja Nanda, I Nanda Tanuja, I am the eternal servitor, yet somehow or the other I have fallen into the ocean of birth and death. कसं पतितम्मा विषमे भवाम बुद्धौ कसं म्हणत आम्ही पुरा जन कसं ना कृष्णाला गोलोकांतू आशिले आम्ही गोलोकांतू आशिले कृष्ण म्हणता ममैव अंश मेघेच अंश तुम्ही पुरा हंगा आशिले कसं करून आशिलेची कृष्णाला सेवे करून आशिलेची जीवेर स्वरूप हय कृष्णेर नित्यदास कृष्णाला नित्यदास जावन आशिलेचे आमी ते जाल्यार कसं की एक आमगेल निमित्ती फॉल्ट जावन आमी खंय येयले भौतिक जगतांतू ओशन ऑफ बर्थ एंड डेथ आई एम योर एटर्नल सर्वेटर आमी केन्नाय कृष्णाक आमगेल इक्वल हांव कृष्णा लोटू मर्ज जाता ते आमी लेक्चर कित्याक आमी ताजी योग्य आमी खंयचेच योग्य कृष्णाल दास जावची मात्र कृष्णाक सर्विस दिवच्याक मात्र कृष्णाल इक्वल कोणेय नाच आमी केन्नाय कृष्णाल दास जावन आसुका ते आमी सनंगा चैतन्य महाप्रभु किंकरम कसं ना दास जावन आसता तुगेला नंद तनुजा पतितम्मा विषमे भवाम्बुधौ भवसागरांत हांव कशकी जावन पडला कृपया तव पाद पंकजौ स्थितधूलि सदृशं विचिंतया प्लीज म्हाका हांगा दाखोवन उठकरे म्हळ्यार भौतिक सागरात दाखोवन म्हाका भायर काडी आनी प्लेस एट युअर एटम्स ऑफ लोटस फीट तुगेला तेंच्या कृपया तव पाद पंकजौ तुगेल पाया धुळीन तू म्हाका दवरी त्या कसं ना आम्ही हांगा पुरा जन आम्ही कसं ना आम्ही देवाल एदूर नांची सोड आम्ही पुरा भौतिक जगतांत आशिल पुरा बॉस तांगेल हांगेल एदूर नंताची पॉलिटिशियन्स एदूर नंताची व्हडले जनाल एदूर नंताची तांगेल पायाक वचून आम्ही पडताची
नाल्यार आमी ऍक्च्युअली कोणाल पायया वचून पडका कृष्णाल पाययाला वचून पडका कित्याक एक पाटी कोण कृष्णाला वचून पडले की तागेल पायया वचून पडले की आनी वापस हांगा गुण पडलेला ना ते आमकां कळपाक तशें हांव न्हू नाम जप करतना कृष्णाल एक रियलायझेशन रियलायझेशन म्हळ्यार कसन आमकां कृष्णाला कृपे कृपया गडी एक पाटी हांगा कसं निमगीतस कृपे निमगीतस आमी कृष्णाक फोर्स करची तशना कृष्णा आतांच येवन म्हाका उठकरे आमी फोर्स करची तशना कृष्णाक कृष्णाल कृपे तशें आमी कसं निमगुयेत कृष्णा लागी कची म्हाका कृपे दी तुगेला आनी म्हाका केन्नाय तुगेल भक्ती सेवे करच्याक दी ताई आमी कृष्णा लागी निमगुयेत नेक्स्ट कसं नयनम गलद अश्रुधारया वदनम गद्गदारुधारय धीरा पुलकेर निश्चितम वपू कदा तव नाम घ्राणे भविष्यति Oh my Lord, when will my eyes be decorated with the tears of loving flowing constantly when I chant your holy names? आता चैतन्य महाप्रभू ते भाव कसं असं की हांगा भायर येता तसं आम्ही समेत त्या स्टेज पावकदला मस्त कष्ट मस्त कष्ट कित्याक आमी आनीक भौतिक जगतांतूची आसाची प्रत्येक भौतिक जगत कनेक्ट करूं पडताची नाल्यार ह्या भौतिक जगत आमी केदन कृष्णाक कनेक्ट करताच की कसं जाता कृष्णाला कृपे आमक येता तेदन कसं जाता नयनम गलद अश्रुधारया वदनम गद्गदारुधार धीरा आता कसं मिगेल केदन कसं मिगेल दोळे दಕ್ಕೂನು कृष्णाला मोगा खातीर कृष्ण प्रेमा खातीर दोळे उद्दा काडता कृष्णाल सेपरेशन म्हाका केदन फील जाता कृष्ण हंग ना मागीर म्हाका वापस वचुका कृष्णा लागी म्हण केदन म्हाका फील जाता आज पर्यंत म्हाका कसं ते फील जाल्ला ना हांव लायक तस हांव एन्जॉय करतस भौतिक जगतांतू ते सेपरेशन आनी की कृष्णाला दाखोवन म्हाका येनी केदन येता when I chant your holy names तुगेल नाव काढताना म्हाका केदन कृष्ण प्रेमा दाखोवन तुगेल दोळे उद्दा येता मिगेल दोळे उद्दा येता आज आमी दोळे उद्दा काडताची कसं केक दूर जाल कुडले भौतिक जगतांतू आमकां नाम जप करताना दोळे उद्दा येता त्या दोळे उद्दा कशी आमकां कष्ट दाखोवन दूर करतास कृष्ण त्याला भक्तांक दोळे उद्दा येताना कसं तांकां कृष्णाला मोग कळतास तांनी सेपरेशन फील जातास कृष्णा निमित्ती when will my voice choke up and when will the hair of my body stands up on the end of recitation of your name आता हाय कसं शुद्ध नाम काढतल्यांक देवो भक्ती योगांतू सर्वश्रेष्ठ धावनशील भक्तांक असं लायक फीलिंग्स येता नाव काढताना कृष्णाला नाव काढताना आमकां ते खंयचे आतां जावचे साध्य ना कृष्णाला नाव काढताना हांव आतां कितले की पाटी कृष्णाला नाव काडलें जाल्यार म्हाका ते फील जायनी जाल्यार तांची भक्त तांणी देवाला नाव काढताना हरे कृष्ण महामंत्र सांगताना दोळे दाखोवन कृष्णा सेपरेशन निमित्त उद्दा येता आमी आर्टिफिशियल जावन हाडोवचे ना ते नॅचरली आमकां येता जाल्यार आतां आमी प्युअर स्टेजार नाची स्लोली बाय स्लोली आमकां ते कसं जाता ते रियलायझेशन येता आमी आर्टिफिशियल जावन हाडोवचे ना जुद्दा दोळे दाखोवन ते येता मुगेल दोळे दाखोवन नेक्स्ट कसं केदन तुगेल नाव काडता काडता मिगेल गळो भरता आनी मिगेल बॉडी कसं श्योर जावचे स्टार्ट करता केदन जाता हें पुरा तुगेल नाव काडताना मागीर कसं म्हणतास युगायितं निमेषेण चक्षुषा प्रविशेयितं शून्यायितं जगत सर्वं गोविंदा विरहेन मे कसं म्हणता सांग चैतन्य महाप्रभू ओ गोविंदा feeling your separation govinda virahena me कसं जाता सर I am considering a moment like 12 years or more तुगेल विराहांतू कसं जाता सर म्हाका युगांतर कसं separation feel जाता सर tears are flowing from my eyes like torrent of rain and I am feeling all vacant in the world in your absence तू म्हाका दिसता ना कृष्णा तशें जाव न्हू मिगेल कसं जातास दोळे दाखोवन उद्दा येतास हांव कृष्णाक प्रत्येक कडेन सोदितास आनी कृष्ण खंय मेळ्ळी म्हूण सांगून म्हाका कसं
शून्यायितं जगत सर्वम म्हळ्यार ह्या जगतांतून आम्ही अमेरिकांत आसाची थंय आसाची हांगा आसाची कित्याक आमकां पळोवचें प्लेस म्हणले थंय वचा ट्रिपा वचा थंय वचा लायक हिल स्टेशन आसता व्यू लायक मेळटा न्हू आमी पळोवचे वताच आमी एन्जॉय करूं वताच जाल्यार हांगा कसं म्हणटा कृष्ण ना जाल्यार कसं एन्जॉयमेंट ह्या भौतिक जगतांतू शून्यायितं जगत सर्वं शून्य है जगत कृष्ण ना जाल्यार म्हणून सांगता नेक्स्ट कसं आश्लिषया वा पादरतं पिनस्तु माम् आता कसं म्हणतो सांग कृष्ण आय नो नो वन बट कृष्णा एज माय लॉर्ड आश्लिषया वा पादरतं पिनस्तु माम् आदर्शनं मर्महतं करोतु वा यथा यथा तथा वा विदधातौ लम्पटो मत् प्राणा नातस्तु वा नातस्तु स एव न परः आता कसं म्हणतो सांगा I know no one but Krishna as my Lord and he shall remain so if he handles me roughly by his embrace or make me broken hearted but not being present before me. He is completely free to do anything and everything, for he is always worshipful Lord unconditionally. At कसं म्हणतं तू म्हाका कृष्णा तू मिगेल मास्टर तू मिगेला कसं ना देव आणि तू म्हाका चंद कोर न्हू कसं ना म्हाका पोरसिता राब दव म्हाका कान उडेल तकी वाडना दव मिगेल हार्ट ब्रेक केल तकी वाडना जाल्यार एक कसं ना तू मिगेल एदूर या नाता येनशे म्हाका कसं तसं तू येनशे राब हांव इतली प्रेयर्स करून तू येनशे राब मिगेल एदूर दव येवन म्हाका अपुगे दी सन म्हाका तुची मास्टर नो आम्ही इतली भक्ती सेवे करता साची आता चैतन्य महाप्रभू कसं सांगता हांव इतली भक्ती सेवे करता तुझें नाव काडतास तू येवन म्हाका हक केल्यार म्हळ्यार अपुगे दिल तकी कसं एम्ब्रेस केल तकी म्हाका तूच मास्टर दव यानशे तू म्हाका एदूर यानशे कसं केल्यार रिजेक्ट केल तकी दल तकी तू मिगेल मास्टर He is completely to do anything and everything. आम्हाला आम्ही कसं फोर्स करतो कृष्णा तो कसं राव कदार आम्ही लोटू करत आम्ही लेक्चर येऊ तो इतकी भक्ती सेवा करत कृष्णान कशी केला तर कितली कष्ट किती दिला आमक गोत असा ना कृष्णा गोत त्यामुळे कसं ना कृष्णाला मोगूची त्या भक्ताक आम्ही लेखता पांडवांक कितले कष्ट किती दिला कृष्णानं फर्स्ट कुंती महाराणी कष्ट दिला मागीर पांडवांक कष्ट दिला मागीर द्रौपदी कष्ट दिला मागीर चेडवांक कष्ट दिला कित्याक केलं ताणें मागीर वापस परीक्षित महाराजाक मागचे गेला आम्ही लेखता इतली कष्ट कित्याक जाल्यार आमकां कष्ट दिसतले जाल्यार तांणी एन्जॉय करतले तशें दान कुंती महाराणी कसं सांगता लास्ट महाभारत युद्ध जालें मागीर कृष्ण वापस तागे द्वारका वता कुंती महाराणी म्हणता कसं तू इतल्या दिवस ते कसं ना आमगेले दूर आशिल्लो कृष्ण कित्याक आमकां कश्ट येता तशिला तुगेलो उडगास करूं जाता तशिलो आमकां आतां आमगेलो कश्ट पुरो गेला तू आमी विसरतले तुका तशें ना न्हू म्हाका आनीक कश्ट दी आनीक कश्ट दिल्यार कसं जाता हांव आनीक तुगे चड उडगास करता म्हूण कुंती महाराणी कृष्णा लागीं कसं ना मोगान कृष्णा सांगता कित्याक म्हळ्यार आमी एट द मोमेंट आमी कसं करताशी भक्त खंय एक पाटी ना आमी भौतीक जगतांत वचच खंय एक पाटी आमी चुकून कृष्णा विसरतलीच जाल्यार कसं करता कृष्ण आमगे सಣ್ಣ कष्ट आमकां सोडता आमी लेखतलेची कृष्णान नवेची कष्ट खंयच्यान दिला आमकां हांव हांव भक्ती सेवे करता आसतना झिरो अवकाश एक्चुअली तशें आमी मागची कितली जन्मांत केलेलो पाप असता ते कसं ना उदका मागीर रभसान ते असता आमगेले दूर ह्या जन्म कळले कुडले नॉर्मल जनाक पडले कुडले आमकां अयो कितले कष्ट तागे जीवन रभसान ते असता गेल्या
पाप कर्म केलेला भक्ता जीवनात कसं करता कृष्ण डॅम घालून सोडता म्हणारे रबोन सोडतात रबसांते सुद्धा पाप कर्म कसं असं रबोन सोडतात त्या भक्ती सेवे करतात त्याला भक्ती सेवे करताना कसं होता आम्ही केला पटी काही चुकून कृष्णाक विसर नसलेलो नेग्लेक्ट करता त्याच्या भक्ती सेवे हो कशी केलं की दाखवास वाढणं म्हणून आम्ही नेग्लेक्ट करता त्याला कृष्ण येता आता विसरच्या सूर केला मी गेल बघत त्याका विसरल्यावर म्हळ्यार कसं ना माया धरून घेता माया धरून घेऊची पुढे कसं करता हा धरून घेऊ का तो कसं करता तर कसं डॅम रबेल की आम्हाला वाईट कर्म कसं रबेल की ताना तांतून एक वाईट कर्म कसं असं सान म्हटलं सोन सोड मला काही आमगेल पाय कट जाऊचे असेल की तरी पायाक तडेची दुखी कोण सोड तर कसं करता कृष्ण मोगानिक कर्म सोन सोडता त्या कसं करता भक्ताक एचर करता अयो हा अनिके भौतिक जगतांतस मिगेल है देह भौतिक खंचे मोमेंटार मरता म्हणून कळता त्या टाइमार वाचतो भक्ती सेवे करता स्टार्ट करता आम्ही लेक्तरेची कृष्ण आमक कष्ट देत जाल्यार आमगेलेच कष्ट कृष्ण सान म्हणटा दिता सामके कित्याक भक्ती सेवे करोशानी नाजाल्यार आमी कृष्णाक विसरून सोडताची उपास आध्यात्मिक लोकाक वच्चाक ट्राय करण्याची आध्यात्मिक लोक वच्चस म्हणल्यार कसं करते कृष्ण भौतिक जगतांत थोडे थोडे करून आमक कष्ट दिता भक्तांक थोडे कष्ट दिता ताकि तांणी कसं लेखोची आणि भौतिक जगतांत असो म्हणून लेखोची आध्यात्मिक लोक आनिके मेळला ना तांका ते येऊची ते तांणी कसं ना भौतिक जगतांत असाची म्हणून तांणी लेखोची त्यांगा सांगता आणि कसं नाही करतो प्रभुपाद अमेरिका होता द एज ऑफ 70 तो बरेता शिपांत दोन पटी हार्ट अटॅक येता कार्गो शिपांत आणि पॅसेंजर ना कार्गो म्हणायला होतस ना काही एक गुड्स आणि पुरा लेटर्स कोरियर्स पुरा घालून वरताची वस्तू घालून वरची शिप तांतू प्रभुपाद असताना दोन पटी हार्ट अटॅक येता ताज मागीर तो सोपान पळयता म्हळ्यार निदोन असता रेस्ट घेता असता एक पटी हार्ट अटॅक येते एक राती कशे बी कोरून ते कॅप्टन आशिल्लो ताण पुरो पळोवन घेवन ताका सम करता नेक्स्ट राती ओपास आनी हार्ट अटॅक येता आणि तागत असता प्रभुपादाक आणि तिन्हीच हार्ट अटॅक आयले हावांचे कृष्णा आणि दोन्ही हार्ट अटॅक येता कसं जाता तो म्हळ्यार हार्ट अटॅक आयल मागीर निदात तो आणि तो लेखता कृष्णा हांव अशी मरकाला तुगेलो हांव मिशन गेला गुरु दिला मिशन कसं ना भायर वचून भागवतम भगवद्गीताचा प्रचार करी कृष्णाला नाम कसं नसं हरे कृष्ण महामंत्र 22 लोकांक समजावून सांग तांका आणि हांव बायलां वचीकिंत पुढेची अशी मिग्यान मृत्यू येतो म्हणून प्रभुपाद लेखता आणि तो कसं ना the heart attack येता ना सेकंड टाइम तो निदोन असता त्या टाइमारी सोपान येता कसं ना कृष्णाला पूरा अवतार दशावतार आणि अशी पूरा अवतार पुरा सच म्हणजे लीला अवतार गुणा अवतार आणि पूरा येऊन कसं करत असाची प्रभुपाद अशी शिप कसं असं की त्या त्या म्हळ्यार रो करत असच म्हळ्यार चलेत असाच शिप म्हळ्यार कृष्ण कसं सांगता असं मेगेल कार्य खातीर तू वतस ना हांव तुका हेल्प करता भक्ती खातीर तू वतस तुगेल अमेरिका आमी नॉर्मल आमी कितें वताची म्हाका लायक घर जावका लायक सांबळ जावका लायक चली जावका लायक चालू जावका तशें जावन वतस ना जाल्यार कृष्ण लेखता आनी तसं ना प्रभुपाद कितें वतस तागेलें नाम वितरण करचाक भक्ती योग शिकोवचाक तशें जावन कृष्ण स्वता येवन कसं करता हांगा म्हळ्यार ताका हेल्प करतस ताजे मागीर तो एक पद्य बरयता शिपांत आसतना प्रभुपाद तांचो बरयता कृष्णा तू म्हाका कशी नांचोवचें आसा तशी नांचे हांव नांदता तुगेला जस्ट म्हाका नांचय तू म्हाका नांचो कांय भौतिक जगतांत तशी माया न्ही तू म्हाका नांचल्यार मात हांव नांचस रेडी आसा कशी जावका जाल्यार नांचय तू फातरा वयर नांचय लायक स्टेजा वयर नांचय खंय जावका जाल्यार नांचय जाल्यार तू नांचय तू म्हाका म्युझिक दी हांव नांचे रेडी आसा म्हळ्यार हांगा भक्त कसं सांगचे ट्राय करता सांगा कृष्णान कशी सांगते की हांव तशी करचाक रेडी आसा म्हणून
सांगता आणि चैतन्य महाप्रभू त्यांच्या मूड ऑफ सेपरेशन कृष्णा निमित्ती सेपरेशन कसं सेपरेशन असकी कसं एक विरह असकी ताजी निमित्त गेला दोळे दाखवून केदनाय कसं ना अश्रू म्हणणारी दोळे दाखवून उदय येत असता कित्याक तो राधाराणी भावांत राधाराणी एक सेकंड कृष्णा पळयन जाल्यार ती रडचे सूर करता म्हणणारी त्या रडणी आमगेल म्हणकिने आता खंयचे एक चेडूं टॉय पळयन मागीर तसं करता त्या वस्तू दिना जाल्यार रडचे सूर करता म्हळ्यार तितले मोग त्या वस्तू वयर तशीची भक्त कसं एक सेकंड कृष्ण ताकती दिसनी आमी न्ही अनन्य भक्त कोण आसाच की वृंदावनाच्या त्या टायमार कोण पुरो गोपी राधाराणी पुरो आशिल्ले की नंद बाबा यशोदा मेहता एक सेकंड कृष्ण ना जाल्यार रडच्या सूर करता आशिल्लीची त्या हांगा सेपरेशन आमकां कलियुगाक जनाक शिकोवन दिवचे खातीर कृष्ण स्वता चैतन्य महाप्रभू रुपान येता आणि आमकां पुरा जगत असतो जगन्नाथ पुरींत आशिल्लो आणि जगन्नाथ कोण पिक्चरांत आमी पळयता जगन्नाथ तो जगन्नाथान कितें आशिल्लो कित्याक म्हळ्यार तो कृष्ण थंय द्वापर युगांत रोहिणी माता केदन कृष्णा लीले सांगता की एक फावटी कसं जाता रुक्मिणी आणि तांणी पुरो 8 क्वीन्स आसाच ना तांणी कृष्णा सेवे करता आसताची रातीच्या कृष्ण निदल कुडले ताका दोळे दाखवून उदय राधाराणी नाव काडतास यशोदा मैया आणि राधाराणी नाव काडतास राधे राधे म्हणून सांगून तो रडतास कृष्ण ताका आनी पुरा पण रुक्मिणी ती कोणाला रोहिणी माताला घेतो राधाराणी थंय अशा वृंदावनांत रुक्मिणी करतास राधाराणी वृंदावनांत अशा आम्ही पुरा द्वारकांत अशा द्वारकांत कृष्ण येईल मागीर इतले वर्ष जाला अपास कसं राधाराणी उडगास करता आणि केदनय उडगास करतास तशें जावन तो कसं लागता कित्याक उडगास करतास हो लेखून रोहिणी माता कित्याक रोहिणी वृंदावनांत आशिल्लो मोस्ट ऑफ द टाइम्स गोकुल आनी वृंदावनांत तशें जावन ती एकलीची सम म्हणून सांगून आनी पुरा राणी कसं करताची नेक्स्ट दिवस कृष्ण केदन सभा कार्यक्रमा खातीर भायर वचून आसतकी आनी पुरा रोहिणीला घेवन गीताची तू आमकां कृष्ण कित्याक राधाराणी विशय सांगतास कृष्ण कित्याक तिगेलें नांव काडतास कृष्ण कित्याक यशोदा मैया नंद बाबा नांव काडतास आमी इतली पुरा जन आसाची जाल्यार तो अपास वृंदावनांत कित्याक उडगास करतास वृंदावनांत इतली स्पेशल कित्याक आसता एक सन गांव म्हणून सांगता रोहिणी माता कसं करता कृष्णाला त्या बाल लीले दाखवून राधाराणी लोटू तांगेले पुरे लीले सांगता आसता जाल्यार सांगचेकिंत फुडें ती एक कंडिशन घालता कृष्णान आनी बलरामान ह्या विशय आयकुचे इवन सुभद्रान समेत आयकुचे तशें जावन सुभद्रा कापयता कोण रोहिणी माता ती कसं करता सुभद्राक डोर कीपर अशें दवरता थंय कृष्ण बलराम येवची कळ्ळाली कित्याक दोगजांनी सभा कार्यक्रमा खातीर भायर गेल्लेची राणी पुरा सभांग हांगा अनेक सभांगणांत आसाची दुसरेची गुप्त स्थानांत आनी कृष्ण देव स्वता गोतसान जालते की कसं तू ताका येवची कळ्ळा दाखवून राबोवन सोडटा ताका भितर येवचें सोडना म्हणून एक डिस्टन्स रबयता सुभद्रा आनी हानी वताची भितर आनी रोहिणी माता कसं काणी सांगता आसता आनी सुमार सकळ कृष्णाला बाल लीले सांगता आसता केदन वृंदावनाची गोपी आनी राधाराणी विशय येतकी त्या टायमार कृष्ण टाइम पळोवन येता थंय पळयता सुभद्रा कसं दोनी हात तकड घालून रबल्या आरामशीर कसं आनी कृष्ण बलराम सांगता पळय तू भितर वचना रोहिणी मातान आदेश दिला आमी तेग जन भितर वचना कसं कितें जाता सांगता कृष्ण म्हणता ओ तू अम्मान सांगिल्लें आयकतास वाडा वाडा चिक्के मुखार वचून पळयत ना तुका इंट्रस्ट आसा तुका गोता कसं उलयता तशें म्हणून आमी तेग जाण चिक्के मुखार वचून आयकुया ऐकना जस्ट पळयत कसं म्हणून कृष्ण तिका कसं ब्लॅकमेल करता आनी तेग जाण कसं चिक्के मुखार वचून आयकुचे सूर करता थंय राधाराणी विशयानी उलयता आसता कोण रोहिणी माता त्या आयकताची आनी तेगजन कोण सुभद्रा देवी बलराम आनी कृष्ण तांगेले आकार चेंज जावन वता सुभद्रा देवीला
दोळे ओडोड जाता एक जणाले दोळा ओडोड जाता कान भितर होता हात त्याच्यानं सुभद्राला हात फुल भितर होता आणि कृष्णाला हात हाफ सन्न जाता पाय भितर होता कृष्णाला बलरामाला पाय भितर होता हा म्हणाली सन्न संदा मतच सन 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 होताच आणि नारद वैदकून होत असतं द्वारका वैदकून आणि तो पळता ह्या तिन्ही कृष्ण बलराम आणि सुभद्रा देवी कसं जातं सचिन तर इंटरेस्ट येतो तो लागी लागी पळता ओ ह्या रूप अत्यंत स्वीट अस कृष्णाला म्हणून सांगता हे रूप अत्यंत चंद असे हे खंचे रूप पळचस लागी होता नारद पळता कृष्ण बलराम सुभद्रा वापस गेले ओरिजिनल फॉर्म नारद म्हणता हे खंचे फॉर्मेशन म्हणता काय वापस म्हणता कृष्णाला कृष्ण म्हणता ना ना ಅದಕ್ಕೆ फॉर्म मस्त कॉन्फिडेन्शियल कोणाकडे दाखवू फॉर्म नाही गेला राधाराणी विषय ऐकताना राधाराणी म्हाका विरहाची भावना येताना हा फॉर्म घेता नारदाक सांगता तशें नारद म्हणता हांव मात्र पळयला आणि कोणे पळयला ना मेगेल एक रिक्वेस्ट तू प्रत्येक दाखव का फॉर्म म्हणून घेताना कृष्ण म्हणता हांव येता हांव पुरुषोत्तम क्षेत्र म्हळ्यार ओरिसा पुरी हे असं की तरी हांव दारू ब्रह्मा म्हळ्यार दारू ब्रह्म म्हळ्यार रुक्काच्या विग्रहांतू हांव येता म्हणून सांगितले कुठले नारदाक भारी खुशी जाता आणि त्या विग्रह आजी जगन्नाथ बलभद्र आणि सुभद्रा ते सेम फॉर्म त्यांनी पुरींतू असच फॉर्म कसं राधा राणी लकून सेपरेशन फील झालेला कृष्णाल फॉर्म आणि चैतन्य महाप्रभू कसं राधा राणी कृष्णाल लकून सेपरेशन त्यांनी दोघ जण काही येताची पुरी जगन्नाथ रथयात्रा जाताना नाही चैतन्य महाप्रभूना धळे उद्दा काढ बसले इतली धळे उद्दा काढते की फुल कसं सकल माती वल्ली जाऊन होता तिथला सेपरेशन फील जातं असं जगन्नाथांनी आणि आमक कसं नाम जप करचन कसं बेनिफिट मिळतं आणि बेनिफिट मिळाली मेटीरियल स्पिरिच्युअल आध्यात्मिक ना त्या आम्ही पळायला अशी हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा राम